आमी गोंयांत जे मिस गव्हर्नन्स इश्यूज आसात चड करून स्मार्ट सिटीचे सगळो घोटाळो मागीर आमचे कला अकादमीचे सारकें करप्शन कंटिन्युअस मोशन आनी तिसरें म्हणटा तें आमचे लॉ एंड ऑर्डर ब्रेक जाता आनी जे आमी पळयतात ताजेर आमी गव्हर्नराचें इंटरवेन्शन चिंततात. तुमी 18 जुनार क्रांती दिसात राज्यपालाचें भाशण आयकल्लें तें तुमकां कळटलें की राज्यपालान खंय करप्शनाचेर रेफरन्स केल्लें. आतां जी मिडिया आपल्याक तुमी दिता तेंच बरयता ते मिडियाने नोटीस करूंक ना. थोडे मिडियेन हें नोटीस केल्लें की गव्हर्नरान करप्शनाचेर रेफरन्स केल्लें 18 जून आनी ताजे खातीर आमकां दिसलें हे इश्यूज मेनली मिस गव्हर्नन्स बिकॉज ऑफ करप्शन आनी ते लिंक आसात म्हणून आमी गव्हर्नरा मेळून आज मेमोरेंडम दिवपाक आयले. तातूंत आमी खूब वेगळे वेगळे इश्यू सांगले. विस्तारान तांकां सांगलां कितें स्थिती आज गोंयची जाल्या ती गोवा गॉन म्हणटा ती स्थिती जाल्ली आहा आनी काल तुमी आयकलां तें जर सगळें पळयलें जाल्यार गोंयची घडगत ना. हो सरकाराचो टर्म सोंपो म्हणसर गोंय उरतलें की ना हो प्रश्न पडिल्लो आहा. सो अशें सगळे परिस्थितीन गव्हर्नरान इंटरव्हीन करचें मुख्यमंत्र्याक सांगचें की बाबा गोंय जें कितें आशिल्लें तें इतले बेगीन काबार करनाका मातशे तरी तें दवर मातसो स्लो वचूं हें सांगपाक आमी गव्हर्नरा मेळून आयिल्ली. आनी कितें सांगलां गव्हर्नराक तुमी आसागांव इश्यूचेर बा ते आसागांवाच्या इश्यूचेर तुमकां सांगूं तुमी शॉकाद आहा जाल्यार हांव नको. पूण जें कितें जालां आनी आज आमी मिडियाय बी ते भायले कडेन उलयतना हांवें पळयलां अशें दिसता की जे ते बायलेन केलां ते बायलेन जे कितें केलां तातूंत खंयच्या आमदारान तो इश्यू रेज केल्लो काय दिलायला लोबो तो इश्यू रेज केल्लो ताजेर यू टर्न मारून दिलायला लोबोक शॉक जाल्लो मिडियाकूय शॉक जाल्लो ऑपोजिशन पार्टी थंय गेल्ल्यो तांकां शॉक जाल्लो मुख्यमंत्र्याक शॉक जाला काय ना ते तुमी विचारा ते कळटलें सांगचें म्हणून. पूण हें जर सगळें पळयलें जाल्यार अशें दिसता म्हाका एकल्याकूच शॉक जावं म्हाका अशें दिसता की ते बायलेन ती आसागांवची वोटर जाल्यार सियोली मतदारसंघाची वोटर जे सियोलीच्या आमदारान केलां तें तिणें केलां. सियोलीच्या आमदारान कितें केलें जेन्ना बीजेपीच्या अगेन्स्ट वेव आशिल्ली तेन्ना मतां घेतलीं आनी एक राती डिफेक्ट केलें. त्या बायलेन तेंच केल्लें आहा. बरें आमकां सगळ्यांक फुलयलें बायलेन कितें केलें डिफेक्ट म्हणून शी डिफेक्टेड. शी yesterday she was in one party that was against that Pooja Sharma. Today she has joined Pooja Sharma's party. What is different? What is the big thing? Expected. There is no reason for Delilah Lobo to be shocked. No reason for this government of defectors to be shocked. This is the culture. हे पुडियांचे culture. North Goa coastline चे पुडियांचे culture. ते हे This is a symbolic thing of रोखडेच झाले कितें जादू कितें जालो रोखडो तुमकां मेळोन गेले सातांक कितें जादू कितें जालो दिसता तुमकां आयल्या हांव तांचे बरोबर आयिल्ली ते हांवें व्हेरी क्लियर सांगिल्लें आहा की म्हज्या म्हऱ्यान आयल्या हांव तिच्या म्हऱ्यान वचूं ना कळ्ळें तुका. हाजेर तिणें जर चेंज केलें आनी चेंज जर तिणें धरिल्लें जाल्यार आज हांव डिमांड करपाचो लाई डिटेक्टर टेस्ट तिजेर करचो. तिणें तें करूं ना म्हणल्यार हांव तो डिमांड करिना. ऑन द कॉन्ट्ररी हांव अशें म्हणटा की जे गुंड आयिल्ले ते घर तोडपाक ते गुंडांक गव्हर्मेंटान एवॉर्ड दिवची कळ्ळें तुका. जे पुलीस ऑफिसर थंय आयिल्ले ते सुपरवायज करपाक तांकां प्रेसिडेंट एवॉर्ड दिवची. प्रेसिडेंट अवॉर्ड दिवचे फॉर गॅलंट्री. आनी हे जे गुंड आयिल्ले तांकां सोशल वर्कर बरे सोशल वर्कर म्हणून आमी ते लिबरेशन डे फेलिसिटेट करता पळय थंय तांकां फेलिसिटेट करचें कळ्ळें तुका. कित्याक हें सगळें आमी करून एक गोंयकारान जर जोडलें आनी बरें जोडलें इतलो यू टर्न मारपाक जाल्यार वालोड तिका.
आणि सगळ्या तुमकांय बी देव बरें करूं म्हणटा आमकांय बी कितें देव बरें करूं हय तुमकां स्पेशल सगळ्यांक कारण घाले आणि कितें जर कितें बरें जालें जाल्यार बरें जालें. विजय बाबू अशें कितें जालें तुमकां दिसता अशें कितें जालें दिसता जादूराचो तुमकां मेळ्ळें जादू न्ही आनी रातच्या भितर सगळें चेंज जालें. अरे कितें जालें तुमकां थँक्यू म्हटलं तेंच्यांनी तुम्ही हेल्प केला दिलायला लोगो ही सगळी जेन्ना बीजेपीन गेले तेन्ना कितें जालें तेंच जालें. नवें कांय ना सेम जालें. इट इज अ डिफेक्शन. हांवें सगळें But this is the culture of Goa. This is what Goa is being known for. दिल्लीवाले आमकां हांसतले. दिल्लीवाले म्हणटा सॉरी जे कोण भायले येवन बिल्डर आनी हांगा इतली दादागिरी करता ते म्हणटाले बेस्ट गोंय म्हणटा ते बेस्ट तांची घरां मोडा काबार करा. आतां सेकंड टायम जर कोणा मोडले तुमी रिपोर्ट तरी करता तुमी रिपोर्टूय करता तुमी म्हणटाले आमकां यूज करता ती जोडटा म्हणटले हें जें जालां ताजेर कितें निश्कर्श काडपाचो तो तुमी काडा. सरकार कितें करतलो तो आमी पळोवया. म्हाका दिसता सरकारान क्रायम ब्रांचाक बी दिल्ले आहा ताका एक प्रोसिजर आसता. तो प्रोसिजर असल्यो घडणुकीन बायपास करूंक जायना. सो आय एक्सपेक्ट द गव्हर्मेंट टू एक्ट. बट आय कॅन टेल यू वन थिंग फॉर शुअर तिणें जर म्हणिल्लें की हांव तुज्या घरा गेल्लो म्हणून जाल्यार तुका एक सांगता हांव तिका कितें एक्झॅक्ट मेळिल्लें रातचें यू टर्न मारपाक तो हांव तुमकां काडून दाखोवपाक. आज तिणें म्हणूंक ना. तिणें सकाळीं क्लॅरिफाय केल्लें आहा की आमी ताच्या म्हऱ्यान गेल्लीं तो आमच्या म्हऱ्यान येवंक नाशिल्लो. फॉर मी एज फार एज आय एम कन्सर्न आय लेट द केस रेस्ट. लागून बीन तुम्ही काडटले तेंचे कडेन कितें कावला बीन ते गोंयकारांनी काडचे. मेन सरकार गोंयकाराचो जो कंप्लेन घालता आनी म्हणटा की आपूण हें करतलो तें करतलो तो काडटलो पळय. आतां पावर आहा. तुमी तांकां लाय डिटेक्टर टेस्ट म्हणून आसता नॅर्को एनालिसीस म्हणून केल्यार सगळें मेळटलें. असल्या इश्यूनी जेन्ना सगळे गोंयकार एकठांय जाता तेंचे कितें जाला पळय दूख हें करता आनी सडनली अशें जाता गोंयकारांक कितें समजपाचें मागीर गोंयकारांक समजपाचें सेम रेस सगळे गोंयकार एक जाल्ले बीजेपीक उडोवपाक म्हणून काँग्रेसीक इतले दिल्ले सीट ते रातचे गेले तेन्ना गोंयकारांक कितें जालें दिसलें दुसऱ्या आमदारांक कितें दिसलें तेच आज गोंयकारांक दिसता. नवें कांय ना. दीस इज बिकम द कल्चर. हे पुडयांचें कल्चर नॉर्थ गोवा पुडयो म्हणटा आयपीएस ऑफिसर इनवॉल्व आयपीएस ऑफिसराक हांव ताका सांगता गॅरंटी अवॉर्ड दिया. आयपीएस ऑफिसरान सगळें करून तिचे जर बरें जालें आनी तिचे जर तो जाणटो कोण बरो हेल्थान नाशिल्लो घोवाचो फायदो जालो आनी सगळें जालें ताचो भाव जय जयकार विजय बाब तुमकां बाबू एक टायमार पुडयो पुडयो म्हणटालो थंय पुडयो पुडयो नांव लागलो. तें एक कल्चर जालें नॉर्थ गोवा. ताजें हें सिंबॉलीक. दीस इज द सिंबॉल ऑफ दॅट कल्चर. ती कितें पुडयेंनी नेवला म्हणटा बारांचेर रेटी वाडले तातूंत फक्त एक क्लियर कळटा की सरकार सांगूंक सोदता की इश्कॉलाचे भायर तुमी 12 घाला. इश्कॉलाचे भायर 12 घाला फी मात डबल आसतली. जे कोण भायल्यान येतात गोंयांत ताका फी म्हणटी इज नॉट अ कन्सर्न. कित्याक इन एनी केस सोरो गोंयांत मातसो सवाय आहा एज कम्पेर्ड टू देअर स्टेट. सो तांकां व्हडलें कांय न्ही तें. सरकारान एक बॅड मॅसेज दिल्ली आहा की रेव्हेन्यूवाचे खातीर आमी इश्कॉलाचे भायर 12 घालपाक तयार आहा. देवळांचे भायर इगर्जेचे भायर मस्जिदीचे भायर 12 घालपाक आमी तयार आहा. आनी एक एंटायर लॉबी ते खुश करूंक सोदता. ती खंयची लॉबी ती तुमी जर इन्व्हेस्टिगेटीव जर्नलिझम केलें जाल्यार तुमकां कळटलें कोण ताचे फाटल्यान आहा. ते केदें व्हडलें क्लॅरिफिकेशन दिलें जाल्यार तें क्लीन जायना. हो सेम सरकार जे सरकारान एक टायमार म्हणिल्लें माड म्हणटा ते तण म्हणून आनी तो रूल हाडिल्लो. कित्याक हाडिल्लो? कायदो केल्लो. कित्याक हाडिल्लो? कित्याक ताका माड मारूंक जाय आशिल्लो. तो माड थंयच्यान तांच्यान जाय जाल्यार ट्रान्सप्लांट करूं जालो. ताका ट्रान्सप्लांट करूंक नाका आशिल्लो. तांकां मध मारिल्लो ऑफ देअर नंबर्स ऑफ देअर मेजॉरिटी. ती आतां तशीच मारिल्ली आहा. कोण तरी हांकां मेळ्ळा कोणें तरी सेटींग केलां आनी त्या सेटिंगा खातीरूच हो कायदो हाडला. हे सगळे गोंयकारांक खबर आहा. कनेक्टिंग ड्रग्स विथ दिस इश्यू. I am connecting an entire ecosystem. This is an ecosystem that thrives on it. Insincere, corrupt, and morally and ethically bankrupt Rajkaran and North Goan politics. That is a manifestation of defection. Defection also is moral corruption, is ethical corruption, and it is the same thing. आतां हें तेंच कल्चरींग म्हणून हांव थंय वचूंक नाशिल्लो. हांव म्हणना कोण गेले तेंची चूक म्हणून पूण हांवें तें कितें मातशें हें काडिल्लें तें म्हाका तें आय वॉज फायंडींग द होल सिच्युएशन लिटल डॉजी.
because I had made you may remember that I have won that constituency at one time, 2007. I am not a force now, so I have not taken interest there. आमचे थोडे कोण हितचिंतक आहा जे बॅकग्राऊंड म्हणजे इल्ले जाणा आशिल्ले पुढून काल जेन्ना ती म्हज्या म्हळ्यार आयली पब्लीक आवडाक आनी म्हाका व्हिडियोज दाखयले आनी दाखयले तेन्ना म्हाका राग आयलो आनी राग येवन हांव रिएक्ट जालो ते राग येवन रिएक्ट जावन कारण तिणें जर म्हणिल्लें की तो आपल्या म्हळ्यार आयिल्लो म्हणून जाल्यार ते कितें दाखोवपाचें But she had called you, sir. She had called you regarding she taking the case. Not at all. I don't even have a number. पण चलयेन सांगला की तुम्ही त्यांना आपयताले म्हणून 2-3 नाही चलीक कोण रे ते चलीक सांग आता एक परते रिपीट करून दाखय ते चली एकदम लाय डिटेक्टर टाइप जोबर लाय नाव म्हणजे नाव काढ Sir, one thing, another issue is that you are talking about politicians, you are talking about insanity, that is okay. But when you talk about the family issue, आता तेने पत्त्या घेवप, is it fair or कितें exactly? There is nothing fair. There is nothing fair in this world, boss. Defection is not fair. This is a defection. काल ती तुझी पार्टी घालनी तू म्हणटालो की हो अन्याय म्हणून गोंयकाराचेर आज ती म्हणटा हो न्याय ही काय भुरगे आहा म्हाकाय भुरगे आहा जालें तियात्र कंप्लीट आता टाळयो मारा बरें एक्शन तुझी काल एक्साइज कमिशनर क्लियरिफिकेशन दिला की जे एक्साइज प्राइस वाडयला पळय 12 ती न्यू खातीर न्हू म्हणजे ऑलरेडी अरे एक्साइज कमिशनरान कितें सांगला की कायद्यान तुमकां 100 मिटरां भितर भायर घालूंक मेळटा हे तू खबर आसलें ऑलरेडी अरे असं जाल्यार ती सांगलें कित्याक पडते डबल फी म्हणून तुम्ही जीएमआर कडेन 18 कोटी रुपया मेळटात ते तुम्ही नाका म्हणटात आमकां आणि 100 रुपयाचे 200 रुपया केले म्हणून पेपरार घालतात काय तुम्ही जागोवंक सोदतात कोण तरी भायल्याक की बाबा ये आनी हांगा 12 घाला म्हणून हांवें सांगिल्लें ती 12 भायर आनी कित्याक इश्कॉलानूच घाला म्हणून देवळानूच भितर घाला म्हणून आनी तातूंत भितर एक क्लब चलया म्हणून आनी मागीर म्हणून इट इज रिलिजियस एक्टिविटी बरं मेमोरंडम दिला गव्हर्नराक मेमोरंडम दिला गव्हर्नराक मेमोरंडम दिला ऑन मिस गव्हर्नन्स इश्यूज पयलो म्हणटा तो स्मार्ट सिटी दुसरें म्हणटा ते कला अकादमी आनी तिसरें म्हणटा ते ब्रेकडावन ऑफ लॉ एंड ऑर्डर सो आसागांवच्या हितून विजयाचें कांय येना तशें ना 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 ते तुका फकत मेळपाक गेले बाबा पळय आयक आसागांवचे इश्यू दिस इज symbolic of moral corruption. She has got settled. She says everything is happy ever after. Because after she has got settled, how she has got settled is for the government to see. Who had gone there? Opposition गेले आसतले, activists गेले आसतले, मुख्यमंत्री गेल्लो मरे मुख्यमंत्र्याक हांव क्रिटिसायज करना गेलो म्हणून कित्याक मुख्यमंत्र्याक आपल्याक सेन्सिटिव्हिटी आसा म्हणून दाखयली आनी ताका ताणें वॉट्सअप ताचेर करतलो आनी ताणें आपूण तांचें घर बांदून दिता म्हूण सांगप हेंय बरें ताचें आय एम नॉट सेयिंग की ताणें तो कम्प्लिसीट आहा आय एम नॉट सेयिंग दीस पूण जें कितें जालां आतां ताचें उत्तर कोणा कडेन आहा तें नांव गोंयचे पेड्यार करता आमी गोंयचें नांव कापलें आमी नाक कापलें काल तेच गोंयचो मुख्यमंत्री तोय मुख्यमंत्री ताणें आतां कितें करप कायद्यान जें कितें ताका एलावड आहा तें करप ते कायद्यान कितें एलावड आहा तें ताका खबर आहा तो होम मिनिस्टर ताणें क्रायम ब्रांचाक दिल्लें आहा हांवें आतां कितें सांगलां की जे गुंड आयिल्ले घर तोडपाक तांकां स्टेट अवॉर्ड दिया जे पुलीस तांचे बरोबर आशिल्ले तांकां प्रेसिडेंट्स अवॉर्ड दिया कित्याक हे सगळें जावन तिणें जोडलें आनी तिचे खातीर हांव खूश आहा कित्याक हांवें बोवाळ मारिल्लो कित्या खातीर तिच्याच खातीर मारिल्लो सो आमी सगळे खूश आसतले नाव वी हॅव टू लिव हॅपिली एवर आफ्टर आतां ताजे मदीं कितें जालें ताजेर सगळी गेम आहा की मदीं कितें जालें तें कोणाक सोदपाक जाय तें सोदा म्हाका तें सोदपाचें ना कित्याक हांव तुजे मनान वचूंक ना तिणें जर म्हणलें हांव तुजे मनान आयिल्लो म्हणून जाल्यार कितें हांव दाखोवपाक थ्रू लिगल बट इज देयर कोके ऑल ऑफ यू ओके पळय ओके शिवाय कितें ओके जाता म्हणटा तें आमी एसेंब्लींतल्यान पळयना कितें केन्ना जायना कशें जाता आमी म्हणलें कितलें एक्स ओके ऑल इज ओके म्हणून डिफेक्ट जालो आमदार बसलो ना बसलो मरे कित्याक बसलो कित्याक ओके इज ओके फॉर दिस टायप ऑफ पीपल आमकां कितले खोके जाला म्हणटा तुमी that is for you to do. आता तू म्हाका पॉलिटिशियन आनी म्हाका जर्नलिस्ट करता इन्व्हेस्टिगेटिव्ह जर्नलिझम इज युअर जॉब नॉट माय जॉब पुढे तुमच्यान तेच सांगलें तुका हांव एक हें दिता मरे टीप दिता ताचेर सोद मेळटलें तुका सो पुढे आसा तो काडा मरे खबर काडा थँक्यू